तियात्र तियात्रांनी कांतारां म्हणटात, थोडी पावटी तुकाय उर्बा येता आनी तुकाय आपणेय मनशेचें दिसता. दुबावरे तूंय कांतारां म्हणटा म्हणटा आयच्या खिणांत आमच्या ऑडियन्सा पासून एक वर्स कोरस. हांव एक वर्स एक कोरस म्हणटा मिनी द बांदाराचे तियात्रान ओपनिंग. सो ताचे तियात्राचे ओपनिंगाचे हांव म्हणटा. देवाचेर कोरी ना काय शीण, कांय घडचें ना देवा वीण, केन्नाच स्वारी करूंक जावचें ना देवान तुका दिलेले रीण. सोगलें आसा देवाचे हातीन, बेमान जायना काय देवान दीन, देवाक वेळ नाका तुजे ताय आसा ते कोबार करूंक एकेच रातीन. देवान सो दिसांनी संसार घडून आमकां दिलो, पयल्या दिसाक सोर्गांनी प्रितूम रचून उजवाड काळो केलो. उदकाचे दोन वाटे जावच्याक मळबाक ताणे हुकूम घालो, मळबाक कोत्रोळ नांव दिले हो दुसरो दिस जालो. Thanks.